ओके दीपक बाब, बरें दिसलें की खूब तेंपान तुमकां पळयलें आमी. अशें आयकलें ह्या दिसांनी चर्चा आसा की तुमी BJP जॉयन जावंक शकता ह्या दिसांनी. कितें आसा हेजेर? हय, गजाल खरी आहा. हांव प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो सदानंद सेठ तशेंच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तेंचे कडेन ह्या विशयाचेर चर्चा जाल्या आनी डेफिनेटली ह्या फुडले ते काही दिसां भितर हांव BJP प्रवेश करतलो. पूण थिंगा आमदार आसा, तुमच्या आनी आमदारा मदें बरेंपण आसा कित्याक फायनली आमदाराकूय कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय न्हू. भारतीय जनता पार्टी आमचो मतदारसंघ जो आसा हां तो ऑलमोस्ट भारतीय जनता पार्टीचोच आनी म्हाज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे जेन्ना हांवें इंडिपेंडंट निवडणुकी गेल्लो तेन्ना कार्यकर्त्यां सगळ्यांचो आग्रह आसा की आमी भारतीय जनता पार्टीक काम करया, काम फुडें या. करया. ओके, सो लोकसभाक तुमी BJP काम करतले. हय, डेफिनेटली लोकसभाक आमी BJP काम करतले आनी फुडें सुद्दां आमी BJP बरोबर आसतले. ओके, सो आयज BJPचो मोग जाल्यार इंडिपेंडंट कित्याक गेले तुमी? तो टायम तसो आसुल्लो हां, तेन्ना सो आतां चेंज जालो टायम? ना आतां हांव इंडिपेंडंट दुसऱ्या पक्षाक गेल्लो हांव ना. BJP सोडून इंडिपेंडंट गेल्लो. आतां परतून हांव अध्यक्षा कडेन उलयतले BJPक वचपाक म्हाज्या कार्यकर्त्यांचो आग्रह आसा आनी Okay. म्हाकाय दिसता BJPक वचचें कित्याक आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर माननीय नरेंद्र मोदी तेंचें काम आमी आज जे पळयता देशा खातीर आनी देश जो प्रगती वेता तेंय एक कारण आसा आनी म्हाजो मतदारसंघ तसो भारतीय जनता पार्टी. ओके, नो पूण आयज थिंगा गणेश गांवकार म्हणून आमदार आहा. सो फाल्यां तुमी BJPन गेले जाल्यार तुका गणेश गांव बराबर काम कर. सो रेडी आसा तुमी? आमी रेडी आसा. तसो तो म्हाजो गणेश गांवकर पयलींच्यान मित्र आसा बरो मित्र आसा. आनी म्हाजें तेजें बरें जमता. हां. भारतीय जनता पार्टीचे स्थानीक मंडळ आसा तेजे अध्यक्ष मंडळ वांगडी मंडळाचे आनी आमचे स्थानीक आदले आमदार विनयभाई तेंडुलकर हे सगळ्यांचे म्हाजे बरे तेंचे कडेन संबंद आसा. तातूंत कांय ना. सो केन्ना जॉयन जाता सर तुमी? हे फुडल्या काही दिसां भितर जेन्ना आमकां मुख्यमंत्री तारीख दितलो मुख्यमंत्र्याक जेन्ना फावतलें सावड्ड्या येवपाचें तेन्ना हांव भारतीय जनता पार्टी प्रवेश करतलो. थँक्यू एंड ऑल द बेस्ट.